जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजूच्या नांवांतल्यान बोला मारया जेजू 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 सुटका दिवचें नांव तें जेजू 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 सोडवून दिवचें नांव तें जेजू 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 उसवाड फांकोवचें नांव तें जेजू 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 कष्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो म्हजे सुशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो या जेजू सरशी मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या कष्टां दुखां वेळार कितलेशे पावटी आमी आयिल्ल्या कितलेशे पावटी ह्या आमच्या सोम्यान आमकां विशय दिल्लो आसा आमची दुखां पुसलेलीं आसात आमकां ताचे वेंगेंत धर तासो मोग ताच्या मोगाची ऊब आमकां दिल्ली आसा वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो ओ जेजू अजून आमकां आपोवन आसा ताचो मोग दिवच्याक ताची ऊब दिवच्याक आमची दुखां पुसच्याक आनी आमकां आमी चड आशेवची सवस्काय दिवच्याक शांती समाधानान आमचें जिवीत आनी आमचें मन भरच्याक तो आमकां आपयत आसा तो आमकां आपोवनूच आसा तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्याच भावार्थान ह्याच बरवशान या जेजूक आमी लागीं सरया आनी आमकां ताचे सरशें आपोवच्या आमच्या देवाक आमच्या सोम्यांक हें आराधन आमी करया जिणेन कंगाल जाताना खंती दुखीन पडटाना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिणेन कंगाल जाताना खंती दुखीन पडटाना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जेजू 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 स्वादिक नांव तें जेजू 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 शक्तिवंत नांव तें जेजू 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 अमोलिक नांव तें जेजू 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 परसळीक नांव तें जेजू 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 अंकार धांवडावचें नांव तें जेजू जेजू
जेजू वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो या जेजू सरशी आमी आसा आमी सुवार्थेंत पळयता कोणे सक्कड तांच्या पिडेस्तांक त्या भावार्थांक त्या बरवशान त्या पातयेणेन या समयांच्या सत्यतेत विश्वास दवरून तांच्या पिडेस्तांक या जेजू सरशी हाडलिंगी आमकां पवित्र पुस्तक नवो सोलो फर्स्ट सांगता या जेजून तांकां गुण करून धाडली तांकां बरी करून धाडली कोण सक्कट या जेजू सरशी तांचे कश्ट घेवन तांची पिडा घेवन आयिल्लीं केवल या जेजूचे वस्त्र पडल्यार पुरो हांव बरी जातली तसली सकत या जेजूच्या वस्त्रांत हांव सयत म्हाका वाळटा म्हणून फाटी येवन कोण या जेजूक लागीं सरलेंगी ती मगळ भावांनो आनी भयणींनो भलायकी घेवन फाटी गेली तांच्या भुरग्यांक या जेजू सरशी तांच्या आवय बापायनी हाडलेल्या वेळार शिसांनी जेजूच्या शिसांनी तांकां पयस करचे प्रयत्न केले तरी या जेजून मगळ भावांनो आनी भयणींनो जाणे मुजे सरशी येया म्हणून आपयल्या त्या जेजून तांकां बिलकुल पयस करूंक ना बिलकुल पयस करूंक ना बदलाक त्या भुरग्यांक ताणें ताचे वेंगेंत घेतली आनी जो आशिर्वाद आपल्या भुरग्यांक मेळोवंक जाय या जेजूतान फावो जावंक जाय म्हणून आशेव ती आवय बापाय तांच्या भुरग्यांक घेवन या जेजू सरशी हाडून आयलेंगे तो आशिर्वाद मगळ भावांनो आनी भयणींनो त्या जेजून तांच्या भुरग्यांक दिवन तांकां धाडली पळया मगळ भावांनो आनी भयणींनो पवित्र पुस्तकांत खंय तरी भावार्थ दवरून बरवसो दवरून ताचे सरशी आयलेल्या कोणायकी जेजून खाली हाताने पाट्यान धाडलेले आसा गे ना मगळ भावांनो आनी भयणींनो ना आयच्या दिसा तुमी वस बरवसो घेवन वस अत्रे घेवन हांगासर आसात आनी खंडे जावन वो जेजू खरेपणी नीजपणी हांगासर या उंड्या रुपार हजर आसचो तो तुमकां खाली हाताने धाडिना तुमकां बेसावंक दिनासतना तो धाडिना तुमी सोदचो आदार तुमकां दिनासतना तो पाटी तुमकां धाडिना तर मगळ भावांनो आनी भयणींनो ह्याच भावार्थान ह्याच बरवशान न्हय आमच्या सक्तेचेर विश्वास दवरून बदलाक या देवाच्या सक्तेचेर विश्वास दवरून ह्या सोम्याच्या सक्तेचेर विश्वास दवरून आमी ताका लागीं सरया पळय आमचें जिवीत बदलातलें आतां सकाळी एकली भयण हांगासर आयली मगळ भावांनो आनी भयणींनो ती म्हणा लागली हांवें या जेजू लागीं मागलें फादर मागलें आनी म्हाका एक म्हजेंच एक स्वंत उद्यम एक आराम करूंक मन आसलें या सोम्यान मगळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या आमच्या भयणीक तें उद्यम आराम करूंक साध्य केलां हो मगळ भावांनो आनी भयणींनो असलो जेजू जी कितें आशा आमी ताचे ते व्यक्त करता जी आमकां उपकाराक पडची आशा आमच्या कुटुंबाक उपकाराक पडची आशा नीज जावन आमी ताचे ते व्यक्त करता ती आशा थांबोवचो हो जेजू वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो हांगासर आसा आमचो देव आमकां आधार दिवचो देव आनी एकली आमची भयण ब्रह्मावर्तावन येतली हांगासर ती फाटल्या जायत्या दिसांनी नोवेनाक येवनूच आसली आपल्या पुता खातीर कशें मोनिका सांत मोनिका आगोस्तिना खातीर मागतले गे तशेंच ह्या आमच्या भयणीन हांगासर येवन ह्या पंतळाक येवन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू लागीं तिच्या पुता खातीर मागलें त्या पुताची एक पोटींची विजा काबार जाल्यार ताका काम मेळोंक ना आनी थोड्याच दिसांनी जानेवारीच्या पहिल्या हप्त्यांत परत्यान रिन्यू केल्ली विजा संपोवंक म्हणटा आसतना तिच्या पुताक तिणें मागलेल्या परी परच्या दिसा एक बरें काम मेळ्ळां असलो जेजू मगळ भावांनो आनी भयणींनो जो कितें आधार आमी ताच्या लागीं मागता तो दिनासतना आमकां तो धाडिना तर मगळ भावांनो आनी भयणींनो हे आमच्या जेजूक आमी लागीं सरया आमचे सगळ्यो गरजो घेवन आमी लागीं सरया आमचें तें आसलेलें दूख घेवन ताका लागीं सरया आमचें तें कितें आखांत आसा तो घेवन ताका आमी लागीं सरया जे कितें आशा आमच्या भावांत आसा आमच्या भयणी खातीर आसा आमच्या भुरग्यां खातीर आसा जो हुस्को आमी एकामेकाक थंय दवरलेलो आसा
तो घेवन या जेजूक आमी लागीं सरया मगळ भावान आनी भयणीनो वो जेजू कोणायकी निराश करिना कोणायकी काले हाताने धाडिना कोणायची दुकां तो पसी नासतना रावना तर असल्याच बरोबरशान या जेजूक आमी लागीं सरया आनी ताच्या लागीं आमी मागया मुझे पासोत में लोइतो मोजो बरो गवळीतो सदांच म्हाका राखतायतो खरोच मोजो सोमीतो मुझे पासोत में लोइतो मोजो बरो गवळीतो सदांच म्हाका राखतायतो खरोच मोजो सोमीतो जेजू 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu म्या जेजू क्रिस्ता जी काकुळ तुझे दिस्ट तुझे सरचे आयलेल्या गरजेवंतांतय पिडेसांतय कष्टांतय घाल्ली आनी जे दिसतेन तांकां पळोवन ताणें मागलेलो आधार तुवें तांकां दिल्लो आसा तेच काकुळ तुझे दिस्ट या पवित्र साक्रामेंतांत खरेपणे हजर आसच्या तुझी या तुझ्या समोर तुका आराधन करूंक तांचे कश्ट सांगूंक तांचे वळवळे तुझ्या मुखार दवरूंक तुझे सक्तीचेर पातयेवन हांगासर आयलेल्या या सक्कड भावा भयणींतय तांच्या कुटुंबांतय तांच्या भुरग्यांतय तांच्या वावरांतय तांच्या येवजण्यांतय ज्या कोणा खातीर मागता तांचे ते ज्या कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा तांकां सक्तांचेर ती पडोवन दी आनी एका कुळतीचे दिश्टेन तांकां पळोवन तांकां गरजेचो आधार तांकां गरजेची सबजकाय तांकां गरजेची भलायकी उदंड मापान तांणी चिंतलेल्या जागे सडीत मापान असर्यांच्या मापान आजापी रुपार तांकां ते फावो जावं दी वो उपकार येजू या पवित्र साक्रामेंता मुखांत आजाराच्या तुज्या तावन या सक्तांक कर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता हालेलुया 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 हालेलुया
Ergan tuka sumyan Jesu. Ergan tuka sumyan Jesu. Hoglap tuka sumyan Jesu. Hoglap tuka sumyan Jesu. Stuti tuka sumyan Jesu. Stuti tuka sumyan Jesu. Jai Jai tuka sumyan Jesu. Jai Jai tuka sumyan Jesu. Vanditan tuka sumyan Jesu. Vanditan tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Hallelujah. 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 मुगळ भावांनी बहिणीनो कीर्तन 68 तांतले पयली वळ अशी आसा देव उठता ताचे दुस्मान दुस्पडतात जेन्ना मुगळ भावांनी बहिणीनो देव उठता तेन्ना देवाचे दुस्मान ताचे मुखार आसलेले ते दुस्पडतात देवा मुखार खंयचोय दुस्मान रावंक सकाना आनी त्या देखून आमी पळयता सुवार्तेन जेन्ना जेन्ना जेजू येता तेन्ना देंवसार किंकराट्यो घालतात बोबाट घालतात आनी म्हणटात आमचे कबरेक कित्याक तूं आयलाय आमचे कबरेक कित्याक तूं आयलाय आमकां नाश करूंक तूं आयलाय गे वय मुखार भावान आनी भयणीनो ह्या सवाला मुखांतर ते देंवसार एक वर्तें सत प्रगट करतात वर्तें सत कळीत करतात आमकां त्या देंवसारा मुखांतरी तो देव ताचे सकत आमकां कळीत करता उगडापी करता आमकां नाश करूंक आयलाय कितें वय मुखार भावान आनी भयणीनो देव आयला त्याच खातीर जे कोण आमचे दुस्मान आसात जे कोण आमचे जिवीत पिड्ड्यार करतात ज्या कोणावरी आमचे जिवीत कश्टांचे जाता तसल्या दुस्मानांक पयस करूंक तसले दुस्मानांचे सकत ती नाश करूंक हांगासर आसा आमचो देव ताचे उपरांत किर्तनकार म्हणटा तसो द्वेश करतले ताचे मुखले पळतात ताचे मुखले पळतात कोणी ताचे समोर रावनात परत थंयसर दुसऱ्या वळींत असलें वाक्यां आसात दुवर जसो उबोन वेता दुवर उबोन वेता दुवर रावना मुखार भावान आनी भयणीनो दुवराक आमी बंद करून दवरूंक जायना तशें ते उबोन वेतात तशें ते उबोन वेतात दुवरा बरी देवाचे दुस्मान उबोन वेतात परत तो म्हणटा मेन जशें उज्या मुखार करता तशें देवा मुखार नसत्या मनशांचो नाश जाता देवा मुखार नसत्या मनशांचो नाश जाता त्या देखून मुखार भावानो आनी भयणीनो ह्या सोम्या समोर आमी येता आसतना ह्या सोम्या समोर आमी तिबेर पडटा आसतना ही चिंतना आमच्या मतींत आमी दवरया ह्या सोम्या समोर सगळ्या वायटाचो नाश जाता सगळ्या दुस्मानाचो नाश जाता सगळें वायट सगळे दुस्मान आमकां सोन वेतात तर ह्या आमच्या सोम्यांक आमचे थंय आमी आपोवया आमच्या कुटुंबांत आमी आपोवया आमच्या भुरग्यांक थंय ताका आमी आपोवया आमच्या वेव्हारांत ताका आमी आपोवया ह्या देवाक आमच्या कुटुंबांत आमी उबो करया ह्या देवाक आमच्या जिणयेंत आमी उबो करया ह्या देवाक आमच्या जिविताच्या हर एका अंशांनी हर एका संगतींनी उबो करया वय मुखार भावान आनी भयणीनो दुस्मानांतावन मुक्त जाल्लीं मनशां आमी जातेल्या दुस्मानांतावन मुक्त जाल्लें घराणें आमचें जातलें दुस्मानांतावन मुक्त जाल्लो भवार आमचो जातलो दुस्मानांतावन मुक्त जाल्लो वेव्हार आमच्या जिवितांत तो फुडें वेतलो आनी अशें मुखार भावान आनी भयणीनो ह्या देवाच्या सक्तेन आमकां बरेंपण जातलें आमकां अभिवृद्धी येतली तर ह्या देवाक जावं अर्कां ह्या देवाक जावं हगळाप आमचे समोर ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उबो जाल्लो देव आमच्या खातीर हांगासर उठलो देव
आमच्या सगळ्या दुस्मानाक आमच्या सगळ्या वैरेंक पयस करून दी तांकां धांवडावन दी आनी आमचें जिवीत बऱ्या स्पिरितान भरोवन दी वैमगळ भावान आनी भयणीनो ह्या आमच्या सुम्यान आमकां दिल्लो तो स्पिरीट जावन आसा पवित्र आत्मो त्या पवित्र आत्म्या मुखांत वो जेजू आमकां लाभला ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत वो जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ला मगळ भावान आनी भयणीनो जर ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत वो जेजू आमकां मेळ्ळा जाल्यार ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतच ह्या जेजू वरवीं जें कितें बरेंपण लाभाचें म्हणून देवान कुशी वेल्या तें सगळें बरेंपण आमकां हो पवित्र आत्मो ह्या जेजूतान मेळासो करतलो आनी त्या खातीर सांपाल म्हणटा हो पवित्र आत्मो आमच्या मागण्याक आमकां सांगात दिता आदार दिता आनी आमच्या सांगाता तो मागता आपल्या आस्कार सुस्कारांनी तो विनंती करता आनी जें बरेंपण हो जेजू हांगासर घेवन आयला ह्या संवसाराक दिवचे खातीर आयला तें सगळें बरेंपण ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां दिता मेळटा आनी हो पवित्र आत्मा आमकां लाभासो करता आनी त्या देखून सुलुकाच्या सुवार्तेंत पयल्या वस्वरांत 35व्या वळींत थंयसर देवदूता मुरये लागीं उलोवन देवदूत म्हणटा पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली वैमगळ भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्मो जावन आसा परमोन्नताची सकत सकत पळया त्या पवित्र आत्म्यान अवकार मुरेचे सावळी घाल्लेच वो जेजू आमकां फावो जालो त्या सक्तेन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन त्या मुरयेचे सावळी घाल्लेच वो जेजू आमकां फावो जालो तर वस पवित्र आत्मो आतां ताका आमी आपयता आसतना आमचेर सावळी घालता तेन्ना ह्या जेजू मुखांत ह्या जेजूतान जें कितें बरेंपण आमकां लाभाचें तो आमकां मेळाशें करता तर आमी मगळ भावान आनी भयणीनो उबे रावया आनी पवित्र आत्म्यान आमकां सदांच आमच्या संगता रावन आमकां पवित्र दवरच्याक खोट्या स्पिरिताक आमचे तान पयस करच्याक आनी चड ह्या जेजूतान आमकां आमी आशेवचो आधार लाभासो करच्याक हो पवित्र आत्मा आमकां सदांच सांगात आधार दिवंक दी म्हणून ताची ससाय मागून हें गीत आमी गावया सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये वेगिस्तून मोगाजरी सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये वेगिस्तून मोगाजरी सताच्या आत्म्या सतमाका शिखर नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकर सताच्या आत्म्या सतमाका शिखर नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकर सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिस्तू मोगाजरी सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवन ये बेगिस्तू मोगाजरी
बेमोजे धांवडाय झुजोच्या अदम्या कंत मोजे निवराय धैर्य दिवच्या अदम्या बेमोजे धांवडाय झुजोच्या अदम्या कंत मोजे निवराय सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीच तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीच तू मोगाजरी हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या तुझ्या हजारपणान सगळे वाईट पयस वता खोटो स्पिरीट पळ धांवता कित्याक तूं जावन आसाय बरो स्पिरीट बरें करचो स्पिरीट आमचे सगळे वाईट भस्मन नाश करचो स्पिरीट तूं जावन आसाय उजो जे सगळे वाईट भस्मन उडयता तो तर हांगासर आसलेल्या तुका मागतेल्या तुजे कृपेन बरोवंक आशेतेल्या ह्या सगळ्यांचे तूं देंवून ये आनी जे कितें वायट आसा जे कितें वणेपण आसा तें सगळें पयस कर आनी जो आधार तांकां गरज आसा जी समृद्धी जे बरेपण जी भलायकी गरज आसा त्या उदंड ध्यानांनी तांकां तूं भर तुज्या फळांनी तांकां तूं भर तुज्या ध्यानांनी तूं तांकां भर आनी अशें तांचें जिवीत जावं दी शांतीचें संतोशाचें समाधानाचें अर्घां तुका होगलाप तुका स्तुती तुका हे पवित्र आत्म्या देवाचें उतर आमी आयकुया लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोद गलिलेया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलीप इथुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपराय जावन आसता अन्नास आनी कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें तो योर्दान न्हंय भोंवतेच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदले जाय स्नान घे जाय आनी पातकांच्या बॉक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो हें इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्या प्रमाणे घडलें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्यांक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा हर एक फलकें भरतेलें दोंगर वा पर्वत तकसून हाडतेले वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातेले आनी करकोट्यो वाटो सफाई जातेल्यो अशें सगळें मनशाकूळ देवाचें तारान देखतेलें देवाचें उतर हें Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्घां तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान जेजू मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेचें वासाप आमी आयकलें ही सुवार्ता
कशी सुरू जाता? या चरित्र्यांत असलेल्या थोड्या चारित्रिक मनशांची नावां उल्लेख करच्या मुखांतर आरंभ जाता. न्ही? आमी जायते फावटी सुवार्ता वाचता आसतना कितें करता? ह्या नांवान तें कांय तरी गुमान दिता गे. ह्या नांवान तें कांय तरी गुमान आमी दिता गे ना. न्ही? थोड्या दुसऱ्या शब्दांतय उतरांतय आमी गुमान दिता. पूण मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या व्यक्तींतय तांच्या वृत्तेतय तांच्या जिवितांतय आमी गुमान दिता आसतना जायत्यो संगती आमकां कळीत जातात. पयल्यान पयलें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी पळयता सांत लूक ताची शुभर्थ हांगासर जें कितें जुवां विशीं तो सांगूंक वेता तें सांगच्या पयलें ह्या सगळ्यांची नांवां तो दिता. कोणाच्या राजवडकेच्या खंयच्या वर्सा जुवां बाप्तिस्त आयिल्लो आनी ताका देवाचें उतर प्राप्त जालें म्हणटा तो सांत लूक कितें करता की म्हळ्यार ग्रेको रोमन काळार कशी चरित्रां बरयतले गे, चरित्राचो बूक कशें आरंभ करतले गे, त्या प्रकार तो हांगासर जुवांव बाप्तिस्ताचें प्रस्तावन या इंट्रोडक्शन दिता. कित्या खातीर गे म्हळ्यार मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, एक सत आमकां उगडापाय करच्या खातीर. तें सत कितें? जेजू जावन आसा, जेजूच्या जल्माचें गडीत जावन आसा, ह्या जुवांवचें गडीत कितें जावन आसा, जें कितें सुवार्थेंत ताणें बरयलेलें आसा तें एक काल्पनीक गडीत न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तें घडलेलें गडीत न्हय, ह्या चिंतपान बरयलेलें गडीत न्हय. बदलाक तें एक चारित्रीक गडीत. चरित्रेंत एका काळार एका वेळार निर्दिश्ट वेळार जाल्लें तें गडीत. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ही जावंक जाय आमकां व्हड हेम्यांची एक गजाल. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव चरित्रेंत आयिल्लो देव. आमच्या धर्माक एक चरित्र आसा. आमचो देव चरित्रेंत एक जाला. ह्या मनशांतय तो एकवटला, मनशांतय तो एक जाला. ही जावन आसा मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमच्या सोम्यांची व्हडविकाय. ही जावन आसा आमच्या धर्माची व्हडविकाय. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ही गजाल ह्या मुखांतर हांगासर सांत लूक आमचे समोर दवरता. ह्या एका गजालींतावन आनी एका गजालीक आमी वचया. हांगासर थोडीं नांवां आसात. तीं नांवां हे परी आसात. पयल्यान पयलें हांगासर आसलेलें पयिल्लें नांव आसा तें तिबेर चक्रवर्ती. तिबेर चक्रवर्ती ताका सेजार राय म्हणून आमी म्हणटा. आनी वो राय क्रिस्तपूर्व 14व्या इस्वेतावन क्रिस्तपूर्व 37 इस्वे पर्यंत तो राजवट चलयतलो. तशें म्हणटा आसतना आमकां समजाता जेजूचें तरणाटपण, जेजूची ती शुभवार्ता परगट करचें तें मिसांव, ताचें कश्ट, ताचें मरण, ताचें जिवंतपण कोणाच्या काळार जाल्लें? ह्या रायाच्या काळारूच जाल्लें.
जेजूचें जिवंतपण जाले उपरांत थोडो काळ हो राय आपले राजवट चलोवन आसलो. त्या देखून आमी पळयता जेजू सुवार्तेंत ह्या शेजाऱ्या रायाचो उल्लेख करता न्ही गे. केदळा ताच्या लागीं विचारतात जेजूक शिरकावन घालच्या इराद्यान आमी सुंक बांदी जेगी म्हणून विचारता आसतना जेजू कितें सांगता, शेजाऱ्याचें शेजाऱ्याक दिया, देवाचें देवाक दिया. ह्या चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया, देवाचें देवाक दिया. हो जावन आसलेलो चक्रवर्ती. पूण मगळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या मनशांत एक गुमान आमी दिलें जाल्यार तो चक्रवर्ती एक बरो मनीस गे, बरो मनीस गे. शेजार राय बरो मनीस गे. आमकां चरित्रा कितें सांगता गे म्हळ्यार तो एकलो बरो मनीस न्हय. सुओटोनियोस म्हणलो एकलो चरित्रेकार, ताणें एक बूक बरयलेलो आसा, लायफ्स ऑफ द सेजर्स. ह्या चक्रवर्तीच्या जिणे विशांत एक बूक बरयलेलो आसा. तातूंत तो कितें बरयता गे म्हळ्यार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, वो कितें जावन आसलो गे म्हळ्यार ताकाच लैंगिकतेंत चड आनी चड मेतेर जाल्लो वो चक्रवर्ती. ताणें बरयलेलें तें वाचल्यार आमकांच वाचूंकूच लज दिसता, वाचूंकूच जायना. ड्रग्स, सेक्स असल्या संगतींनी आमाल पिवण्यांनी तो मेतेर जाल्लो. ताच्या भोवारी आसतनांत ताणें जायत्या तरणाट्या चलयांक दवरलेलें, तरणाट्या चरक्यांक चेड्यांक दवरलेलें. आनी अशें मगळ भावांनो आनी भयणीनो, एका रितीन मेळ्यांतलें मेळ्ळें जिवीत तो जियेतलो. आनी हें तो सार्वजनीक रितीन करतलो, सार्वजनीक रितीन करतलो. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आनी एक मेट मुखार वचून आमी सांगचें जाल्यार कोण ताच्या लागीं असल्या ताच्या सवयांक सहकार दिना जाल्यार तो कितें करतलो गे म्हळ्यार हर एकल्याक सहकार दिनांतल्या हर एकल्याक जिवेंशी मारतलो, जिवेंशी मारतलो. तसलो शेजार राय वो. पूण ताच्या काळार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, रोमांत शांती आसली, जेरुसलेमांत जुदेयांत शांती आसली. पूण ताचें वैयक्तीक जिवीत मगळ भावांनो आनी भयणीनो कांय बरें नासलें. आमी पळयता अखेरीक ताका जिवेंशी मारतात. ताच्या कटल्यारच तो न्हिदोन आसतनाच तो कितें करतात गे म्हळ्यार ताजो दंब बांदून म्हळ्यार बरी ताका जिवेंशी मारतात. आनी तो आमकां कळटा मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हो शेजार चक्रवर्ती कसो आसलो गे म्हणून. ताच्या उपरांत मगळ भावांनो आनी भयणीनो आनी एक नांव आसा, तें नांव आसा पोन्स पिलात. पोन्स पिलात. आनी हो एक बरो मनीस गे. परत मगळ भावांनो आनी भयणीनो, चरित्रेकार कितें सांगतात गे म्हळ्यार प्रत्येक जावन अलेक्सांड्रियाचो फिलो तो आनी एकलो चरित्रेकार जो ग्रेकांत जिवन आसलो, तो कितें बरयता गे म्हळ्यार वो पिलात भ्रश्ट जावन आसलो, भ्रश्ट जावन आसलो. आनी ताचें नैतीक जिवानी पाड आसलें, पाड आसलें. आनी ताच्या विशांत चरित्रेंत बरयलेलें एक पॅराग्राफ अशें आसा. ताचें भ्रश्टपण आनी ताच्यो अगौरवाच्यो आनी रूढ करण्यो फोर्स करून तो हेरांची आस्त स्वाधीन करतलो. लोकांची कठीण उतरांनी तो मर्याद काडटलो. ताचे समोर कोणी आयलो जाल्यार ताच्या उतरांनी तांची अशी मर्याद काडटलो गे तांकां रोडोन म्हळ्यार बरें धाडटलो, रोडोन म्हळ्यार बरें धाडटलो. ताचे थंय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, मनशापण म्हणलें नातलंत
मनशापण म्हळ्यार नातलेंत आनी निरंतर लोकांची कुणी करच्यांत तो मेतेर जावन आसलो. पळया सेजार रायाची एक गजाल आनी हांगासर पॉन्स पिलाताची एक गजाल आमकां कळीत आसा. पॉन्स पिलातान जेजूके आनी तिचें फर्मान दिल्लें आनी तिचें फर्मान दिलें आनी ताचे हात ताणें धुल्ले आनी असलो जावन आसा मगळ बाबन बेनिनो पॉन्स पिलात. ताचे उपरांत आनी 2 नांवां आसात तिंगांची अन्नास आनी कैफास. हे कोण जावन आसले निजायकी कोण जावन आसले? श्रेष्ठ याजक प्रधान याजक खंयसर ते जियोवन आसले? टेंपलांत न्ही गे देवळांत ते जियोवन आसले. आनी मगळ भवनान बेनिनो जोसिफस म्हणलो आनी एकलो हिस्टोरियन या चरित्रेकार या दोगां विशांत उलोवन अशें म्हणटा. तें कितें म्हळ्यार त्या दोग याजकांक उपरांत तांच्या हुद्द्यांतावन देंवयल्लें खंय. श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या त्या हुद्द्यांतावन तांकां वोन काडिल्लें. कित्याक जाणांत? वय कित्याक म्हळ्यार तांच्या कोट्या करण्यांक लागून तांच्या कोट्या करण्यांक लागून कोटेपणाक लागून देवळांत आसल्यार देवाची सेवा करनासल्यार श्रेष्ठ याजक जावन आसल्यार तांचें जिवीत कशें जावन आसलें? तांचें जिवीत मगळ भवनान बेनिनो तें बरें नासलें. कोट्यापणान तें बरोवन गेल्लें अशें आमी पळयता मगळ भवनान बेनिनो. या थोड्या जाणांची चरित्रां या वैयक्तीक चरित्र कशी आसली म्हळ्यार हांवें थोड्या उतरांनी तुमच्या मुखार दवरलें. आनी मगळ भवनान बेनिनो कितें जाता? असल्या एका काळार असलें मुखेलपण आसलेल्या त्या काळार जुआंव बाप्तिस्त येता. पळया जुआंव बाप्तिस्त येता. कितें खबर हाडून तो येता? कितें खबर हाडून येता? पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सोदमोना सोडवून लागीं आयल्या मनीस जाल्लो देव बेगीनच मनीस देव मनीस जावन बेगीनच येवचो आसा. असली खबर मगळ भवनान बेनिनो तो हाडून येता. वय आमी पळयता त्या काळार या मुखेल्या मुखांतर लोकांक एक वायट देख मेळोन आसली. मुखेलीच तशें जाल्यार लोक कितें करिना जायत न्ही. लोक कितें करिना जायत. त्या देखून असल्या पथकांत भरलेल्या त्या काळार जाकारी जो जावन आसो नित्यवंत मनीस ताचो पूत जुआंव बाप्तिस्त येता. जुआंव बाप्तिस्त येता. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां आमच्या सालत्या जिवितांत या पथका मदें आमी एक नित्यवंत जिणें जियेल्यार नित्यवंत जिवीत जियेल्यार आमकां ह्या सोम्यान हाडून आयिल्ली ती सोडवून हाडून आयिल्ली ती सुटका मेळटा म्हणल्यार त्या संदेशा सोवें हांगासर जुआंव बाप्तिस्त येता. मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पयस तांकां आमी पळयलें तांचें जिवीत पळयलें. आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर घाली जाल्यार आमचेंच जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तांचे तावन कांय तें वेगळें आसा गे. आमच्या जिवितांत कितलेशे फावटी आमी पातकां करिना. कितलेशे वायट सवयेन आमी बुडोवन ना. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या काळार ह्या अद्वेंताच्या काळार परत आमकां हो संदेश जेजू दिता. जुआंवन दिल्लो संदेशच तो आमकां दिता. तें कितें म्हळ्यार वय ही सोडवून वो जेजू हाडून आयला आनी ती सोडवून आमकां मेळाचें जाल्यार
त्या सोडवणेचो संतोष आमकां लाभाचें जाल्यार आमी कितें करूंक आसा आमी वायटांतावन पयस वचोंक आसा ही एक गजाल ही एक सत हांगासर आमचे समोर दवरलेलें आसा हाचे तावन आनी एका संगतीक आमी आतां उतरवया ती संगत आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता तें कितें म्हळ्यार जुवांव बाप्तिस्त ताचे मिसांव या ताचे परगटणे खंयच्या जाग्यात हांव सुरू करता सांगा पळया खंयच्या जाग्यात हांव सुरू करता जॉर्दन न्हंयक वेता न्ही गे अरण्यांक वेता आतां जायत्या लोकांक आपयचे जाल्यार जायत्या लोकांचे गुमान ओडीचे जाल्यार आमी कोणी जण नासलेल्या जाग्याक गेल्यार जाता की ह्या जण आसलेल्या जण सुलाबेन मेळच्या जाग्याक गेल्यार बरें लोक सुलाबेन मेळच्या जाग्याक गेल्यार बरें न्ही गे जुवांव न्हू जेरुझलेमाक गेल्लें जाल्यार कितलें बरें आसता न्ही गे थंयसर जेरुझलेम जावन आसलें एक शहर थंयसर वचून ताका लोकांक हो संदेश दिव येता आसलो ते हांगासर उल्लेख केल्ले ते त्या मनशांक ताचो संदेश पावता आसलो कडना त्या टेंपलांत ते श्रेष्ठियासाक आसले त्या वेळार पिलाती आसलो तांकां हो संदेश वेगळे मेळटो आसलो कडना तें प्रसन्न वो कित्याक अरण्यांक गेलो कित्याक अरण्यांक गेलो मगळ भवान आनी भयणीनो मोठ्यान सांगचें जाल्यार आमी पळयता जोशवाच्या बुकाक तुमी गेल्यात जाल्यार उडास करा पयलें निर्गमन खंयसर आखेर जालें पयलें निर्गमन देवान लोकांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलें न्ही गे भायर काडन तांकां अरण्यांतल्यान व्हेलें आनी त्या खातीर जुवांव कितें करता म्हळ्यार अरण्यांतावनूच ताची शुभर्ता परगट करता अरण्यांतावन गेल्या उपरांत इस्रायल परजा जॉर्दन न्हंय उतरल्ल्या फरा कितें जाता तांचें पयलें निर्गमन आखेर जाता पयलें निर्गमन आखेर जाता आनी तीं कितें करतात ह्या संवसारांतल्या त्या बसयलेल्या गांवांक वेतात न्ही गे बसयलेल्या गांवांक वेतात आतां जुवांव बाप्तिस्त कितें करता की म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत पयलें निर्गमन खंयसर आखेर जालें गे थंय तावन तो नवें निर्गमन परगट करता प्रेज द लॉर्ड पळया कितलें कनेक्शन पळया नवें निर्गमन आरंभ करता नवें निर्गमन आनी हें नवें निर्गमन मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो बसयलेल्या गांवांक कशें पयलें निर्गमन इजिप्तांत सुरू जाल्लें तें बसयलेल्या गांवांत सोंपलें गे पूण तो बसयलेलो गांव ह्या संवसारांत आसलो न्ही गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां ह्या नवें निर्गमन थंय तावन सुरू जाल्लें तें खंयच्या बसयलेल्या गांवांत आखेर जाता सर्गींच्या बसयलेल्या गांवांत आखेर जावचें तसलें आनी हांगासर जुवांव कितें सांगता की म्हळ्यार हें निर्गमन आमी आरंभ करचें तें बसयलेल्या गांवांक वचून आमकां व्हरीचें जाल्यार पावाचें जाल्यार आमी कितें करूंक आसा की म्हळ्यार पातकी जिणयेक पाट करूंक आसा आनी कुरपेचे जिणयेक आमी फूड करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पातकी जिणयेक आमी पाट करूंक आसा आनी कुरपेच्या जिविताक आमी फूड करूंक आसा कुरपेच्या जिविताक आमी वेंग मारूंक आसा आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जुवांव सांगता कितें म्हळ्यार देव ह्या जेजू मुखांत एक वाट तयार करता आनी ह्या वाटेंतल्यान आमी वचोंक आसा जेजून दाखयलेले ते वाटेंतल्यान आमी फुडें वचोंक आसा आनी त्या देखूनच आमी पळयता न्ही मोगाळ भावांनो भयणींनो सुवार्तेन जेजू कितें म्हणटा हांव जावन आसा सत हांव जावन आसा जिवीत आनी हांव जावन आसा वाट म्हजे मुखांत गेल्ल्या शिवाय
कोणूच त्या सर्गींच्या राजाक वचून सकाना पावाना त्या बापा सरशी वसाना म्हजे सरशी म्हजे मुखांतर वेता तो त्या बापा सरशी वेता त्या देखून मगळ भावानो आनी बेनिनो वय ते निर्गमन दुसरे नव्या निर्गमनाक आमकां आपयलेलें आसा त्या पथकाच्या गुलामपणांत आमी सोमकोंक आसा ह्या संवसारांत आमी यात्रेक जावन फुडें वचोंक आसा आनी केदाळा मगाळ भावन भयणीन आमी पथकाक पाडकन त्या ती वाट धरून आमी वेतावंगे तोबोळ आमी त्या बसयलेल्या नव्या बसयलेल्या गांवांक त्या सर्गेंच्या जेरुसलेमाक आमी वचून पावता वस संदेश मगाळ पवन आनी बेनिनो ह्या अद्वेंताच्या काळार आमकां मेळचो आसा दिल्लो आसा आमी जायती तयाराय करता येदोळसो तुमची तयाराय पुरो सुरू जाल्या आनी हांगासर आमी पळयता जें कितें क्रिसमस उपरांत आमी करीचें जाल्लें तें क्रिसमसा पयल्यांत आमी करता न्ही कॅरल्स आनी घालें पुरो संभ्रम थोडे पटें वाड्यांत क्रिसमस फेस्तां ऑलरेडी जाल्लीं आसात तें इल्लेशें अर्थ बरीत न्ही तें कित्याक म्हळ्यार वेस्टर्न कल्चर आमी हांगासर ओन हाडलां आमी पळया मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी नेस्ची मुस्तायकी खंयची न्ही गे हें केदाळ आमी घालता प्राचीत काळार घालता गे आनी जाय की मगाळ बाबान बीन वादबेंताचो काळ आसा प्राचिताचो स्पिरीट प्राचीत करूंक आसा पाथाक रोडोवंक आसा तें करूंक आसा ती तयाराय मुख्य ती तयाराय प्रमुख हें पेनेटेन्शियल कॅरेक्टर म्हणटात ताका अद्वेंतांत पेनेटेन्शियल कॅरेक्टर आमचें कितें जाता गे म्हळ्यार इगर्जेच्या भितर पेनेटेन्शियल कॅरेक्टर आसता पण भायल्यान ऑलरेडी संभ्रम आसता डजंट मॅच न्ही गे मॅच जाता गे म्हाका कळना ते देखून तें कितें कशें समा करचें म्हणून कळना तें दॅट इज अनदर चॅलेंज कशें समा करचें गे म्हणून एक्चुअली तें क्रिसमस कॅरल्स आनी कितें केदाळा सुरू जायचें गे म्हळ्यार आफ्टर 24 क्रिसमस ऑक्टेव म्हणून आसा सो पवी सभा ऑक्टेव दिता क्रिसमस ऑक्टेव 8 दीस दिता आनी क्रिसमस सीजन म्हणून दिता क्रिसमस सीजना वेळार कांय ना क्रिसमसाचो पत्तो जायत आसा न्ही गे तो वेळ आमी करीचे क्रिसमस सिजनांत तें बरो करचें एडवेंट सिजनांत दुसऱ्यांत करीचें आमी कालें केलां गे म्हळ्यार उलटा पलटा करून दवरलां आमकां तें पेनेटेन्शियल कॅरेक्टर पळय हांगासर त्या देखून हांगासर आमकां सांगलां वर्ती तयाराय कितें गे म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनिनो पथकाक पाठ करची आमचें उणेंपण आमी उणें करचें आमचें जिवीत बरें करचें ती तयाराय ही तयाराय नासतना कितली ना केतना तूं उमकाळा कितलो सोबीत गर्दना गोटो कर कितलें सोबीत तूं कॅरल सिंगींग करन वच तें तुका खंयच्याक उपकारा पडना तें तुका सर्गींच्या जेरुसल्याक खंडीत व्हरून पावयना जेजू अखेरेक कितलें स्टार उमकाळिल्लीं कितले वेळ गर्दना गोट्या खातीर खर्च केलो कितले खर्च करून तुवें आनी कितें केलें आनी खंयच्या रितीचे कुसवार पुरो हाडले घरा कितें कुसवार केलें तें विचारिना बदलाक कितली आत्मीक रितीची तयाराय केल्याय कितल्या मापान तुजें पथा पयस करूंक तुवें प्रयत्न केलाय कितलें पथा उणें केलाय कितली बरी नैतीक जिवीत या आमी म्हणटा नितीवंत जिवीत देवाच्या वाटांनी तूं चल्लाय देवाच्या दृश्ट्यान सारकें आसलें तुवें केलें तें विचारता सांजो आमकां कितें म्हणटा की म्हळ्यार तें जिवीत मगाळ बाबान आनी बेनिनो आमकां खऱ्या संतोशाक खऱ्या राजाक त्या सर्गींच्या जेरुसलेमाक त्या बसयलेल्या गांवांक आपण व्हरता तर आनी थोडेशे दीस क्रिसमसाक उरल्यात आसता ह्या हप्त्यांतरी असल्या हप्त्यांतरी ही तयाराय चड आनी चड आमच्या जिवितांत जावचें बरी आनी क्रिसमसाचो आनी उपरांत जेजूच्या दुसऱ्या येण्या वेळार जावंक आसो तो संतोश आमचो कन्न घेवचे खातीर असली जिणे जियोंक तसो जेजू आमकां आधार दिवंक दी आमकां कृपेन बरोवन दी म्हणून आमी मागया एक घडी बरं तुमचे दोळे तुमी दांपात एक नित्यवंत जिवीत एक बरें जिवीत एक आदर्श जिवीत जियोवच्या गरजेची देवाची कृपा मागात
जो हांव लोकांतान विसारला हेंच जेजूनी ताच्या परगटजेने वेळार विसारलें हेंच हें आमी देवान विसारलें आमी देवाक दिवंक देवाची कृपा आमी मागून घेवया. सांगाता हेर गरजां खातीर आमी मागया. येदोळूच आमी जायत्या गरजां खातीर मागलेलें आसा. ताच्या स्पिरिताचो आधार आमी विसारलेलो आसा. परत आमच्या सगळ्यो गरजो ताचे समोर दवरया. आमकांच आमच्या कुटुंबांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या वावराक ताचे समोर आमी हाडया. ताचे चरशी आमी हाडया. तो आमकां निराश करिना, खाली हातांनी धाडिना, बदलाक भरपूर बेसावांनी आमकां तो भरता आनी आशिर्वाद दिवन तो धाडटा. तर हेंच आशिर्वाद घेवच्याक आमी दिंबेर पडया आनी निमाणें गीत आमी गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता. Sacramenta Sastangaman करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोधा नव्यो रीती आदाया सर्वोन्वेचा अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यात हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीन वाढता. आमेन. प्रार्थुया. येसू जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना